म्हापशेच्या अहमद देवडी आणि संदेश साळकार या दोग तरणाट्यांचेर क्रूर हल्लो प्रकरणात आनीक तिगांक अटक केल्यात। म्हापसा JMFCन दुबावीत शरण बासू, नागराज, बोरेश पुजारी हांकां 6 दिसांची पुलीस कोठडी फर्मायल्या। म्हापसा हाऊसिंग बोर्डाच्या दोग जाणांचेर जाल्ल्या क्रूर हल्ल्यान म्हापसा पुलिसांनी आनीक 3 जाणांक अटक केल्यात। 30 मेक जाल्ल्या हल्ल्या उपरांत फरार आशिल्लो 27 वर्सां पिरायेचो शरण बासू गायकवाड, 19 वर्सां पिरायेचो नागराज पुजारी आणि 38 वर्सां पिरायेचो विरेश पुजारी हांकां अटक केल्या। ह्या प्रकरणात आनीक 3 जाणांक पुलिसांनी पयलींच अटक केल्या। तांकां 6 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।